रिक्षा आहे तुम्ही? बोरी आहे ना? आम्ही बी बोरी आहे. कितको ताली चाबा पिली आणि आयज गाव रेसिपी दाखवता. पातोळ्या आणि फॉली कोता चयल्या जाली सांजा स्पेशल. ओके, आणि हांव कितको कोत्तें शेर कोत्तो मुकोडे. ओके, लेट्स गेट स्टार्ट आणि हॅप्पी सांजा सगळ्या. चय हांवें ही सोयकांत इल्या. ओके, हिचो एश कोन केलें आनी हांवें गोडी बी ग्रेट केला आनी हिचोय दाळ आनी हें उदो मागीर लावपा तांकां आनी हें चोय हांवें ग्रायंड केलां. तेवडो रायस हे रात फुगोंक आयलो न्हू ते हे ग्रायंड कोन्न अशें करून फायन हिचो पेस्ट केलें अशें करून. आनी हे चोय हे हॉले अशें करून केले. आनी तूं आतां फील करपा तें दाळ बिगान आनी पातळे पानायचे क्लीन केले आनी अशें करून कट केले. हे चोय ते हॉल कित करून कोताय ते चोय हां अशें करून करपाचे आनी मागीर तूत पीक लावपा तेका. हे चोय अशें करून हे चोय न्हू मिक्सींग कोताय ही दाळ आनी हे गोड घान. आमी अशें करून कोताय आं तुमी कित करून कोताय तें सांगल्यार जालें आमकां. हे चोय हें गोड घान आनी तें बरें मिक्स कोताय. आनी आम न्हू एलायची बी तसो कांय कांय न्हय कोणाक घालपा जाय ती घालून जाता. ओके, आमी अशें करून कोताय. हे चोय अशें करून बरें मिक्स करून घेयलां. ओके, आनी आतां आमी तें लायताय तेंकां तें पीठ आसा तें पातळ लावपाचें हांव. हे चोय हांव तेका लायताय आं. ओके, अशें करून उदो लायन लावपाचें. ओके, पातळ करपा जाय खंय चोय. ती एक रेडी केले आतां इती दुसरी बी कोताय अशें को घालपाचें आनी मागीर पातळ हें करपा तें. ओके, उदो लायन लायन हें करपाचें देंवपाचें बरें. चोय आमी सगळीं मेण कोताय त्यो. चोय आं आतां फिलींग कोताय भितू तुमगे चोयन घालपाचें कितू जाय तें भायर बी येवपा आशिल्ली पडा. चोय अशें करून पॅक कोताय बरें सायडीनच्यान पॅक करपाचें. आनी न्हू चोय हो कोपरो दवरला तितू बॉयल करपा त्यो उदो बिगान. हे चोय आनी तें न्हू हॉली कोता. चोय अशें करून घालपाचें आनी मागीर सार सायडीन लावपा म्हजो हीं पणसां पानां जॅकफ्रूट. हे चोय आनी न्हू तितू भितर घाताय ते हॉल्यां भितर आनी मागीर वयल्यान हे जात्री वयल्यान पीठ लावपाचें. चोय अशें करून पीठ वयल्यान घालपाचें कावो करपाचें बंद करपा तें आतां. हे चोय अशें करून घालपाच्यो आनी 45 मिनट्स दवरपा त्यो. चोय आं अशें करून घालपाचें बरें करून मांडलें तें पोंदा उदो आनी 45 मिनट्स दवरपाचें. ओके, मागीर जात्री मेळटा तुमकां. अशें करून कवर करून दवरलां आनी हाय फ्लेमीचेर दवरपाचें 45 मिनट्स. ओके, पयले हे चोय आतां 45 मिनट्स जाले हांवें ओपन केले. ओके, चोय अशें करून हे चोय पातोड आहाय पोंदा आनी वयले हॉले अशें करून करपाचें गरम आहाय तें. हांव मागीर मेळटा चाव पिता हे आतां आमी. हे चोय आमगे सांजां स्पेशल पातोळ्यो आनी हॉले केले आमी. ओके, चोय आमी गेले. ओके, टील देन बाय, टेक केअर, लव यू ऑल.